मुखेल ओळ कूड जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो। नियाला कादार एके फिरगोजेन जायत्या वर्सांनी एक भुरगो पाद्री फिरगोजेचो पादविगार कसो येता। ह्या फिरगोजेंत वावरून गेल्ले पाद्री भाव बरे आसलेत। जायतो बरो वावर तांणी केल्लो। जायते फावटी तांचे जाणटे पिरायेक लागून घोडयेक आपले पोरजेचेर तांणी प्रभाव घालूंक शकूंक नासले। पोरजा एके भाशेन निराशी सांडलोली शेळी जाल्ली। आतां हो भुरगो यादनीक उमेदीन काम करपी सगल्या फिरगोसकारांक एक बरो येवकार दिवपी तांकां भेट करता। लोकांचो उद्गार जालो, जावं सायबा, देव आमकां पावलो आनी जेजू एके भाशेन आमच्या सांगाता आसा। पास्कांची परब आमी समरमल्या। जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे जयजयकार आमी गायले। पयल्या वाचपान पेद्रू आनी जुआंव एका जल्मांतावन अपांगूळ मनशांक भिकेक बसूंक हाडलोलो पळयतात आनी तांचे लागीं आसलें तो जेजू तांकां दितात। तो मनीस बरो जाता, देवाक वाखाणटा आनी तांचे बरोबर चलूंक लागता। शुभ वर्तमानान दोग शीस एमावसाचे वाटेर चलतना आनी जेजूक कसो धरून व्हेलो खुर्सार खिळायलो हाच्यो गजाली करतना खूद जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागता, तांकां नवो बोरमासो दिता। होय, जेजू आमच्या सांगाता चलूंक सदांच राजी आसा। गरज आमी ताका ओळखूंक आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमी राजी आसूंक। म्हजो थाराव, दर घडयेक हांव चलतना जेजू सांगाता हांव अणभवूंक वावुरतलें।